गोंयांत 2 दिसांच्यो सागर कवायती सुरू. दर्यादेग पुलीस आनी केंद्रीय एजन्सी वरवीं घुसखोरी आनी आतंकवादी हल्ले आडावपाच्यो कवायती. एसपी म्हणटा पयलो दीस येसस्वी, आज दुसरो. वास्को खारीवाड्यार पीओएल जेटी आयल्यार नुस्तेमारांची घरा वतली, उपाशी मरतले. विरोध करूनय सरकार पेटला जेटीच्या तेमाक. मुरगांवचे नुस्तेमार पावले जीसीझेडएमेत. कोविडाचे संकट आसतना विरोधकांच्या राज्यांनी पेट्रोल डिझल वॅट देंवयलो ना म्हूण प्रधानमंत्री मोदी उलयल्लो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा गोंयान 6 म्हयन्या आदींच देंवयला वॅट. पिंक पोलीस फोर्सा उपरांत पिंक रिक्षा, सरकाराचो बायलां खातीर प्रकल्प. मुख्यमंत्री म्हणटा प्रधानमंत्र्यान पेट्रोलियम वॅट देंवोवंक उलो मारला तो गोंयाक न्ही, गोंयान आदींच देंवयला. गोंयकारांक नोकऱ्यो दिवपाचे दिशेन आयडीसीचो नवो अध्यक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड करतलो यत्न. प्लॉट डुप्लिकेशनाचेर सीएजी रिपोर्टाचो घेतलो नियाळ, साधन सुविधांचेर भर. गोवा हिंदू रक्षा महाआघाडी 3 मायाक मनयता गोंयच्या परशुराम साहेबाची जयंती. वर्सभर जागृती कार्यावळी. पोर्तुगीज इन्क्विजिशनाचे अत्याचार इतिहासीक पुराव्या सयत लोकां मेरेन. असिस्टंट रजिस्ट्रार पावलो काणकोणा सब रजिस्ट्रारच्या चौकशेक. सब रजिस्ट्रार हॉस्पिटलांत ॲडमीट. सब रजिस्ट्राराक टीसीपी हायकोर्टात समन्स. कारभाराची चौकशी सुरू. ईडीसीचो चेअरमॅन सदानंद शेट तानावडे सरकाराक दिलो 86 लाख रुपया डिव्हिडंडाचो चेक. ईडीसीचे 50 कोटी वयर प्रॉफिट. ईडीसीन हालींच दिल्लो 12 कोटी 80 लाखांचो चेक. पर्येची आमदार देविया राणेन घेतलो राना महामंडळाचो ताबो. देविया राणे महामंडळाची अध्यक्ष अधिकाऱ्यांबरोबर पहिली बसका. काँग्रेसीन चेतना यात्रा काडली म्हूण कांयच फरक पडपाचो ना. काँग्रेसीच्या बसकांनी बोवाळूच. सत्तेर आसा बीजेपी. बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष सदानंद तानावडेची जाप. केंद्रीय अर्थ मंत्रालय राज्यांक रिलीज करता 2 लाख कोटी रुपया जीएसटी कंपेन्सेशन. वर्स 2020-2021 राज्यांची जीएसटी कंपेन्सेशन देणी खंय क्लियर. उत्तर भारत, दिल्ली आनी मध्य भारतात कालोराच्या हलाराची आयएमडीची शिटकावणी. 5 दिसां उपरांत कालोरांतल्यान मेळूं येता थाकाय, आयएमडीचो अदमास. पोर्ट लिमीट सीझेडएमपी 2011 दाखोवं नये म्हूण गोंयचे मागणेक केंद्राची तत्वता मान्यताय. 1991 आदली बांदकामां रेग्युलरायज करची, सँड दिवन सीझेडएमपीचेर दाखोवचें मागतात एक्टिविस्ट. इलेक्ट्रीक टू व्हिलरांच्या बॅटरीचे वाडट्या अपघातांचेर हुस्को. केंद्रान ईव्ही टू व्हिलर उत्पादकांच्या मुखेल टॅक ऑफिसरांक आपोवन क्वालिटी अश्युरन्साची केली चवकशी. प्रधानमंत्र्याच्या राज्यांक वॅट देंवोवपाच्या उल्याचेर महाराष्ट्र धरून विरोधी पक्षांच्या राज्यांतल्यान जाप. केंद्राकडच्यान खंय विरोधकांच्या राज्यांक सावत्र वागणूक. विरोधकाच्या राज्यांनी इम्पोर्टेड लिकराचेर वॅट देंवोवचे परस पेट्रोलियमाचेर वॅट देंवोवचे. पेट्रोल डिझल जातले सवाय, केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंग पुरीची जाप. जम्मू आनी काश्मीरात पुलवामात सुरक्षा दळाबरोबर जाल्ले चकमकीत अल बद्राच्या 2 आतंकवाद्यांक मारले. शस्त्रास्त्र स्फोटकां जप्त. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियान गोंयची धर्मीक समाजकाय इबाडची न्ही, बीजेपीच्या मायनॉरिटी सेलाच्या शेख जिनाची मागणी. नाटो आड रशिया आक्रमक. पोलंड आणि बल्गेरियाक नॅचरल गॅस पुरवण केली बंद. रशियेच्या आक्रमकतेच्या हुस्क्यान स्वीडन आणि फिनलँड नाटोत वाटेकार जावपाचे वाटेर. भारताचे त्रयस्थ भुमिकेन युक्रेन रशिया झूज बंद जावपाचें ना. भारतान युक्रेनाक एका सुरान तेंको दिवंक जाय. युक्रेनाची भारताक विनवणी.